हो आवाज तुमचो, हो आवाज आमचो, हो आवाज गोंयचो। नमस्कार, आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाचेर हांव प्रणिता रेडकर तुमकां येवकार दिता। सविस्तर खबरां आदी नजर मारूया आजच्या हेडलायन्सांचेर। खणी सुरू जातकीर थळाव्यांक दियात प्राधान्य, मयेच्या लोकांची मागणी। थळाव्या वेवसायिकांक दितले प्राधान्य, सांगता मंत्री मावेन गुदिनो। नावेलचो आमदार उल्हास तुयेकराचो मुख्यमंत्र्यान केलो भोवमान। गोरवा सांबाळ आनी वैजकी सेवा संचालनालय सुरू केले। कॉल सेंटर 24 वरां मेळटली सेवा। मास्कांचो वापर कमी जाल्ल्यान दमो आनी टीबीच्यो केशी लागल्यो वाडपाक। आनी 30 वर्सां उपरांत नेव्ही फायरिंग वाठारांतलो नालो जातलो निवळ। बाणावलेचो आमदार बेन्झी वेगसान सुरू केले काम। आनी आतां खबरो विस्तारान। खणी सुरू जाल्यो जाल्यार थळाव्या लोकांक पयलीं प्राधान्य दिवचें, मयेच्या लोकांनी मागणी केल्या। फुडाराक खणीची पावणी केली जाल्यार थळाव्या लोकांकूय प्राधान्य दिवचें। सरकारान खणीच्या लिलावाची प्रक्रिया चालू केली जाल्यार तशी तरतूद करची, अशी मागणी ॲडव्होकेट अजय प्रभुगांवकारान केल्या। ब्लॉक ऑपरेट तयार जालो आनी भायल्या लोकांक थंय काम मेळ्ळें जाल्यार आमी तें खपोवन घेवचे नात, अशी शिटकावणी ताणें दिली। मयेच्या गांवांत फाटलीं कितलींशींच वर्सां खणी चालू आशिल्ल्यो, पूण मयेकारांक कितें मेळ्ळें? ज्या मिनेरांनी दिवचले आनी मयां खणी चलयल्यो तांच्यो महाविद्यालय पणजे बांदल्यो, मयां कांयच बांदलें ना, अशेंय तांचें म्हणणें। मये गांवाचे जे सैम आसा ते ह्या मायनिंगान गेली 100 वर्सां मयान मायनिंग चालू आसा आनी ह्या 100 वर्सां ह्या मायनिंगवाल्यांनी सबंद मयाची नासधूस केल्ली आसा। मयाचे तलाव जे आसा ते सुकलेले आसा, तेका कृत्रीम पाणी जे आसा ते पिठांतल्यान पंपिंग करून आयज शेतांक दिलें वयता। झरे सुकलेले आसा आनी लोकांक उदक शेतांक मेळना, तें पंपिंग करून दिलें वयता। तेन्ना परत त्याच बरोबर शेतांनी सगळी खाण माती भरलेली आसा। आमची व्हडल्यान व्हडली पयराच्या मये गांवाच्या बाउंड्रीचेर पयरा हांगासर जी न्हंय आसा ती सगळी मातयेन भरलेली आसा। आमच्यो पोंयो खाजनां ही सगळी मातयेन भरलेली आसा। म्हणून सरकारा कडेन आमी विनंती करता की गांवाच्या हे मायनिंगान जे कितें दुश्परिणाम केल्ले आसा ते पुनर्स्थापन केल्या शिवाय कसल्याच प्रकारचे मायनिंग जे आसा ते मये गांवांत जावचें न्हू। आर्विल्ल्या काळान गोंय सरकारान वेपाऱ्यांक दिल्ली जमीन वा हेर बाबतींत स्थानीक वेवसायिकांक प्राधान्य दितलें। स्थानीक वेवसायिकांक वेवसाय वाडोवपाक सहकार्य दितले, अशें मंत्री मावेन गुदिनोन सांगलें। मडगांव जाल्ल्या एका कार्यावळींत ते उलयताले। पुर्तुगेज काळासावन उद्देगीक बरें काम करताले। गोंयाक उद्देगिकां खातीर बऱ्यो येवजणी लागू करतलो। ह्या येवजण्यांचो लाव घेवपाक राज्या भायल्या उद्देगिकांचो येवकार आसा। पंचायत वेंचणुकेची तारीख आयज मेरेन थारायली ना, ती वेंचणूक जून म्हयन्याच्या दुसऱ्या सप्तकांत घेवपाची शक्यताय आसा, अशी म्हायती मावेन गुदिनोन दिली। फुडल्या 5 वर्सांनी सगळ्यांत चड व्हॅल्यू जर कोणाक आसतलो जाल्यार तो पेडणे म्हालाक आसतलो, अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें। आयतारा तुये जाल्ल्या भोवमान सुवाळ्याक तो उलयतालो।
नावेलीचो आमदार उल्हास तुयेकर आनी तुयेचो भूंयपूत मांद्रेचो आमदार अजीत आरोलकर हांचो तुया गांवांतल्या लोकांनी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंताच्या हाजेरीन भोवमान केलो. तुयेकार आनी आरोलकार दोगूय तुये गांवचे. बहुजन समाजांतलो भाजपा खातीर काम करपी एक सादो मनीस आपल्या समाज वावराच्या माध्यमांतल्यान आमदार जावपाक शकता हें उल्हास तुयेकरान दाखोवन दिलां अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. उल्हास तुयेकर भाजपाचो एक सादो कार्यकर्तो आनी असले कार्यकर्तेच पक्षाची खरी शक्त आसा अशें भाजपा प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडेन सांगलें. आजच्या या कार्यावळीचे स्वागत करते. गावातल्या तो दुसऱ्या गावात वयता. दुसऱ्या गावात म्हणजे तो गाव न्हू, दक्षिण गोंयांतलो क्रिस्टी बहुल 66 तालुक्यातलो मतदारसंघ, ज्या मतदारसंघात कोण विचारही करू शकना अशा मडगावान गोंय मुक्ती पयली तांची आणि आजच्या या कार्यावळीचे स्वागत करते. गावातल्या तो दुसऱ्या गावात वयता. दुसऱ्या गावात म्हणजे तो गाव न्हू, दक्षिण गोंयांतलो क्रिस्टी बहुल 66 तालुक्यातलो मतदारसंघ, ज्या मतदारसंघात कोण विचारही करू शकना अशा मडगावान गोंय मुक्ती पयली तांची सेक्टरात जावं ती इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चर सेक्टर किंवा हॉस्पिटॅलिटी सेक्टर, जो मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसतलो तुमची इलेक्ट्रॉनिक सिटी आसतली. कारण माझ्या सातत्यान फाटल्या कितलेशाच वर्सांत भाशणात सदांच सांगत आयिल्लो आसा, फुडल्या 5 वर्सांत सगळ्यात जर व्हॅल्यू आसतलो तालुको जर खंयचो आसतलो आनी सगळ्यात खंयच्या तालुक्याची व्हॅल्यू जर चड वाडटली आसा जाल्यार ती पेडण्या तालुक्याची आसतली. 100% खरें आसा. कारण आता 15 ऑगस्टाक मोपा इंटरनॅशनल एअरपोर्टूय सुरू जाता आणि तुमची इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग सिटी ही बी फूल फ्लेज रित्या ऑलरेडी सुरू जाल्ली आसा. फुडल्या 1.5 ते 2 वर्सां भितर फुडलेले प्रोजेक्ट हे पेडण्या पुराय तालुक्यातले प्रोजेक्ट हे पुराय जातले. मानो करपाचो हा फुडल्या 4 वर्सांनी करा. कित्याक जी आश्वासनां उतरां हांवें दिल्यात ती कंप्लीट फुलफील करपाक म्हाका टायम दिया. जर थोडे टायम केले जाल्यार हांगासर डॉक्टर प्रमोद सावंत आमचो चीफ मिनिस्टर आहा तांकां घालून म्हाका सत्कार आसा आनी हे सक्सेसफुली कंप्लीट केले जाल्यार डेव्हलपमेंट करूंकूच जाय. आमकां फुडें व्हरपाक जाय. तेंचे सदांच सपोर्ट आसा आमकां. पूण डेव्हलप करतना आसतना म्हाका सध्या 2 म्हयने जाल्ले आहात आनी गेली 5 वर्सां वा तेच्या पयलीं 5 वर्सां जे डेव्हलपमेंट उरला ते डेव्हलपमेंट आमकां फुडें व्हरपाक जाय. आनी ते फुडें व्हरता आसतना आमकां ते लिडर त्या टायमाचे आसले तेंचे मार्गदर्शन जाय, तेंचो सपोर्ट जायो. गोंय सरकाराच्या गोरवा सांबाळ आनी वैजकीय सेवा संचालनालयान जखमी जाल्ली, शेणिल्ली, सोडून दिल्ली पाळीव जनावरां, गायो, म्हशी आनी हेर पाळीव जनावरांक आपत्कालीन पशु वैजकीय सेवा वा हेर कसल्याय मजती खातीर केंद्र पुरस्कृत राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यावळ येवजणे खाला कॉल सेंटर सेवा सुरू केल्या. ही सेवा दिसाची 24 वरां उपलब्ध आसतली. पूण सध्या ही सेवा सकाळी 9 ते सांजेच्या 5 वरां मेरेन आसतली. 888-2254-254 ह्या नंबरांचेर ही सेवा उपलब्ध आसतली. लोकांनी आपल्या जनावरांची वैजकीय सेवा वा हेर मजती खातीर कॉल सेंटरा कडेन संपर्क करचो. राज्यांतल्या लोकांनी मास्काचो वापर कमी केल्ल्यान सध्या राज्यांत दमो आनी टीबीच्यो केशी वाडपाक लागल्यात अशें नामनेचो पुल्मोनोलॉजिस्ट आनी इंडियन मेडिकल असोसिएशनाच्या गोंय फांट्याचो आदलो अध्यक्ष डॉक्टर अनिल महेंद्रनाथ हाणें सांगलें. मास्क वापरा कडेन गोंयकारांनी लक्ष दिलें ना जाल्यार तशेंच मास्क मुक्त गोंय केल्यार राज्यांत कोरोनाचे आनीक एक ल्हार येवपाची भिरांत आसा अशें ताणें पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलें. फाटलीं 2 वर्सां लोक मास्क वापरून चड वेळ घरांनी रावताले, ताका लागून दम्याचे दुयेंती उणे जाल्ले. आतां लोक मास्क वापरिनासतना भोंवपाक लागल्यात, ताका लागून धुल्ल तांच्या नाका तोंडान वता आनी ताका लागून दम्याच्यो केशी परत वाडपाक लागल्यात. गोंयांत जून वा जुलय म्हयन्याक कोरोनाचे 4थे ल्हार येवपाची शक्यताय आसा. भौतीक सुवातांनी भोंवतना
भौशीक सुवातांनी भोंवताना लोकांनी मास्क वापरल्यार ती भिरांत आसची ना. चवथे ल्हार आयले तरी ते चड परिणामकारक थारचे ना. सरकार दर एकल्याचें स्क्रीनिंग करपाक शकना. दर एकल्यान आपली काळजी स्वता घेवपाक जाय. तशें केलें ना जाल्यार कोरोना परत वाडटलो अशी शिटकावणी ताणें ह्या वेळार दिल्या. We have seen during the COVID time, during last 2 years, people were wearing masks. The incidents and the people remain indoors. So the incidence asthma had come down. Now with the schools reopening up, people roaming around, and people have shed off their masks. The most important thing is that they come out in the public area, they are exposed to certain dust and other things. The incidence of asthma is again increased. With the kind of trend going on in certain part of India, the COVID cases is increasing over the last 15 days to 20 days. We might see a fourth wave, maybe June and July. But this fourth wave can be prevented if everyone wears a mask in the public area. वट्ट 3 वर्सां उपरांत नेव्ही फायरिंग एरिया लागसरचो नालो उसपोवपाचें काम सुरू जालां. बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगासान हें काम सुरू केलें म्हण ताची तोखणाय जाता. फाटलीं कितलींशींच वर्सां जालीं खंयच्याच आमदारान हो नालो उसपोवपाचें काम केल्लें ना अशें बाणावलेकार सांगतात. बाणावलेच्या आमदारान परत एकदा शेतकारांक शेतां रोवपाक वाट करून दिली म्हण थळाव्यांनी ताचे उपकार आटयले. Politics म्हणटा तें आज and this environmental friendly politics has to gain ground. आमी इनिशिएटीव बाणावलेंसून गेला. आज हांव सगळ्या शेतकारांक उल मारता, जी जितली शेत पाड आहे, जी जितली शेत रोयली नाही ती शेत रोया. ही आतां नाल्ला जी आहा ती म्हाका दिसता म्हज्या लायफांत हांवें केन्ना आयकोना कोणें उसपलो म्हणून. आनी इतलें उदक भरून कोरमोणे आनी कावेलोसीसून हें उदकाचें भरून लोकांक शेत रोवपा मेळनासलें. तें देव बरें करूं मिस्टर वेन्झी, कित्याक हें पयले पाटी खंयच्या MLAन करूं ना तें हे MLAन आमकां येता आसतना करून दिलां. आनी हांव मागतां लोकां कडेन देखून की आतां शेतां रोवची न्हू, बेश्टें पाड घालून इतलें तेणें काम करून निर्फळ करून दिवं नाका. आनीक इतलेंच न्हू, कावेलोसीन देखून आमकां म्हाका स्पेशली म्हाका आनी आमच्या शेतकारांक रोवपाक हें मेळनासलें उदक सदांच भरोन. मातशें पावस पडलो भरलें, मातशें पावस पडलो तशें ही आतां ही नाल्ला म्हाका दिसता म्हाका 54 इयर्स जातलीं, येदनाय हांवें आयकोना ही नाल्ला कोणें उसपलो म्हणून. गेले त्या म्हयन्या ताका सांगलेलें बेग्या बेगीत आमगेलो ही नेवीची एरिया केशी जाले ओपन कर आनी दी म्हणून. आनी तेणें आज काम म्हाका सुद्दां 15 दीस देखून जालें नाय हें काम चालू कोता. आनी ही आखी न्हंय आतां भितरल्यान नेवींतल्यान आहा ती उक्ती जाता. सर्वोच्च न्यायालयान रेल्वे डबल ट्रॅकिंगाच्या प्रकल्पाक दिल्ली नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफची परवानगी रद्द करून गोंय सरकाराचेर बडी मारल्या. त्या खातीर आतां गोंयच्या भाजप सरकारान ह्या प्रकल्पाचो पुनर्विचार करचो अशी पर्यावरण मोगेची मागणी आसा. सर्वोच्च न्यायालयाक केंद्रीय उच्च अधिकारी समितीन दिल्ल्या अहवालांतल्यो शिफारसी सर्वोच्च न्यायालयान मानून घेतल्या. सैम इबाड करपी प्रकल्पा आड गोंयान व्हड आंदोलनां जाल्लीं. आंदोलनांत वांटेकार आशिल्ल्यांक हें एक जैत अशें सैम मोगी म्हणटात. पळयात गोमंतक टीव्हीचो हो खासा रिपोर्ट. गोंय आनी केंद्र सरकाराच्या म्हत्वाकांक्षी रेल्वे डबल ट्रॅकिंग प्रकल्पाक नॅशनल बोर्ड ऑफ वायल्ड लायफान दिल्ली परवानगी सर्वोच्च न्यायालयान रद्द केल्या. हो प्रकल्प कोळसो व्हरपाक वापरतले आनी गोंयचो सैम इबाडटले म्हूण ह्या प्रकल्पा विरोधांत गोंयभर व्हड आंदोलनां जाल्लीं. कांय सैम मोग्यांनी न्यायालयांत याचिकाय घाल्ली. हे याचिकेचेर निर्णय दितना सर्वोच्च न्यायालयान गोंय सरकाराचेर बडी मारल्या. जे सुप्रीम कोर्टान CC रेकमेंडेशन अपहोल्ड केला ते आमी एज गोंयचो एक वोट हो वेलकम करता. सो हो जो प्रोजेक्ट जो आसा हो फकत कोल हाडपा खातीर. इट इज व्हेरी क्लियरली सेड इन द सागरमाला वॉल्यूम 6 that this project double tracking is been built exclusively to transport coal to the other state. उच्चाधिकार समितीन हे प्रकल्पा आड केल्ल्यो शिफारसी सर्वोच्च न्यायालयान मानून घेतल्यात. हो प्रकल्प पुराय भायर मारसर झूज चालूच उरतले अशें गोंयचो एकवट संघटनेन सांगला. सो हांव सरकाराक परत सांगता की हो जो सुप्रीम कोर्टान अपहोल्ड केलेलो आसा स्टँड बाय इट.
हो प्रोजेक्ट टोटलिटीन स्क्रॅप करा, कित्याक हो गोंयच्या हिताचेर ना. Time and time again, the judiciary has upheld what the civil society has been saying all along, that these projects, the tree linear projects, are the most destructive of the kind that Goa has encountered over the years. And we humbly appeal to the central government to stop this nonsense of putting the wildlife as well as the human settlement under severe strain. Goa is too small a state for such type of projects, and we at Goencho Court will not stop until all these three linear projects are scrapped as recommended by the highest court in the land. गोंय वाटावंक जाय जाल्यार गोंयांत कोळशाची येरादारी करपी तशेंच तामनार पावर लायनचोय प्रोजेक्ट सरकारान रद्द करचो अशी मागणी गोंयचो एकवटान केल्या. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. येता त्या वर्सा खावपाक पिवपाक दिवन आनी एकामेकाक वेंग मारून हिंदूच्या रामनमीचे मिरवणुकेचे स्वागत करपाचे दाबोळेच्या मस्जिद ए नुराच्या समितीन थारायला. धार्मीक एकचार वाडोवपाच्या हेतान ईद ए मिलनादची कार्यावळींत हिंदू मुसलमान आनी क्रिस्तांव धर्माच्या फुडाऱ्यांनी असो थाराव घेतला. दाबोळे मस्जिद ए नुराच्या सभाघरांत ही बसका घेतली. एकवटांत मेळून जेन्ना सगळे भाव सगळ्या जातींतल्यो परबो उत्सव मनयतले तेन्नाच गोंयांत शांतिकाय आसतली असो संदेश ह्या बसकेन दिला. live together in peace, happiness, helping each other to grow in our nation. में हर फैमिली में रहते हैं, वो वातावरण को खराब करने की कोशिश करते हैं, बट उसी मानियों में ब्लैक शिप के साथ साथ वाइट शिप भी रहते हैं जो अच्छा सोचते हैं, वो गॉड फेयरिंग, वो पीस लविंग, who don't like what is happening in this society. And in this connection, this last 20 years, this mosque has been trying to maintain peace. And this mosque is one mosque which had stopped giving the morning prayer call because one of our neighbors, a non-Muslim neighbor, was getting disturbed. The most important attribute is compassion. And why compassion? Because if you're compassionate, you understand the problems of the other person, you can put yourself in their shoes and you can know what they're feeling. So you will not do anything wrong, you will not be a dishonest person, you will not harm anybody, you will not cheat anybody. So for me, when you're compassionate, you are in line with the universe's frequency. अपनी इच्छा और मनोकामनाओं को कंट्रोल करना, लोगों के दुख दर्द में काम आना, मानव सेवा के काम करना, प्रायश्चित करना, अपने पापों की ईश्वर से क्षमा मांगना, अपनी आत्मा को पवित्र और स्वच्छ करने की कोशिश करना, संघर्ष करना, यही रोजा है. नेक्स्ट ईयर आप राम नवमी मनाना चाहते हैं और मस्जिद के सामने प्रोसेशन लाना चाहते हैं, बराए मेहरबानी प्लीज कॉन्टैक्ट द मॉस्क कमेटी 2 days in advance and we'll be just too happy to stand in front of the mosque and welcome the Ram Navami procession, give them sharbat, give them sweet, garland them, hug them, गले मिलेंगे, फिर वही प्रोसेशन को हम लोग आगे बढ़ेंगे. गोंयांतल्या मोल्या अभयारण्यांतल्या कॅमेरांत ब्लॅक पॅन्थर कैद जाला. देखून मोल्या अभयारण्यांत ब्लॅक पॅन्थर आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. ह्या विशीं कळ्ळ्या उपरांत ह्या पॅन्थराच्या हालचालीचेर लक्ष दवरचें अशें राना खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. कांय म्हयन्या पयलीं म्हादय अभयारण्यांत वाग भोंवतना दिश्टी पडिल्लो. उपरांत आतां मोल्या अभयारण्यांत ब्लॅक पॅन्थर आशिल्ल्याचें स्पश्ट जालां. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान 2 सप्तकां उपरांत परत एक फावट साखळेच्या रवींद्र भवनांत जनता दरबार घेतलो आनी लोकांचे प्रश्न आयकून घेतले. स्वयंपूर्ण गोंय हें आमचें सपन तें पूर्ण करपा खातीर उणेच उणें 1 लाख लोकांक स्वावलंबना कडेन वळोवप हो आमचो ध्यास आसा अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें.
ह्या वेळार ताणें लोकांच्यो समस्या जाणून घेतल्यो, लोकांचे प्रश्न समजून घेतले आनी ते जाता तितल्या बेगीन सोडोवपाचो उतरूय दिलें. ह्या जनता दरबारान कितल्याशाच लोकांनी विंगड विंगड विशय मुख्यमंत्र्या मुखार मांडले. तातूंत नोकरी, घराचे प्रश्न, सरकारी येवजण्यांचो लाव, लग्नां, घरगुती कामां अशे कितलेशेच विशय आसले. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सामके थंडपणान सगळ्यांचे प्रश्न आयकून घेतले आनी जाता ते परीन सांगले. सगळे प्रश्न सुटावे करपाचो यत्न आपूण करतलो अशें ताणें उतर दिलें. कुडचड्या एका वायन स्टोरांत आयतारा राती चोरी जाल्ल्याची घडणूक मुखार आयल्या. आयतारा मध्यान राती चोरांनी शटराच्या कडेचो पत्रो फोडून शटर उगडलें. सकाळीं दुकान उक्तें करपाच्या वेळार मालकाच्या लक्षांत आयलें की शटर कोणे तरी फोडलां. उपरांत दुकानांत वचोन पळयल्या उपरांत दवरिल्ले पयशे जाग्यार ना हें मालकाच्या लक्षांत आयलें. चोरांनी सुमार 25,000 रुपया फारायल्यात अशी म्हायती वायन स्टोराच्या मालकान दिल्या. कमिशनरा फुड्या म्हणजे म्हाका मातसो वेळ जालो. ते पयशे आसूं म्हणलें कोट वचच्यान चोरी जाली ना आनी सकाळ फुडें हांव वॉकिंगाक वचच्यान उगडपा येयलें जाल्यार हांगा सगळें ओपन जाता. तेणी तें जग लावन एक सायड उखल्ली. आतां दोन वयर काडला पोलीस एक सायड आमी एक फाटल्यान रावता. आमच्या एक्झॅक्ट फाटल्यान 20,000 वयर आसतलें ते भाजी चेंज भरपूर उरता आमगेर ती काय आमी काडून कुशीन दवरूंक शकना. 20,000-25,000 लेडीचे ते म्हाका ते फ्रेंडा लागून काडपाक मेळना, वेळ जालो. मांद्रे मतदारसंघात सुमार 100 कोटी मोडून 33 kV वीज उपकेंद्र आनी भुंयगत विजेच्यो वाहिन्यो घालपाचें काम ह्या वर्सा भितर पूर्ण करतले अशें विजेचो प्रश्न सुटावो करतले अशें आश्वासन वीज मंत्री सुदीन ढवळीकर हांणी दिलें. मांद्रेच्या दीनदयाळ सभाघरांत घडोवन हाडिल्ल्या मांद्रे वीज उपकेंद्र आनी 3 भुंयगत वीज वाहिन्यो घालपाच्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर बसोवपाच्या सुवाळ्या वेळार ते उलयताले. ह्या वेळार तांच्या वांगडा माचयेर मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत आरोलकर तशेंच हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. जवळजवळ 100 कोटीचे वयर या प्रोजेक्ट आसा. 6 The total time period required to complete this project is around 1.5 years. आणि हे प्रोजेक्ट करता आसतना आमकां पूर्ण करपाची जबाबदारी एका वर्सात करपाक जाय अशें खुद्द चीफ इंजिनियर. राज्यपाल श्रीधरन पिल्लय हांणी पोरणे गोंय खोर्ली कुमारजुंवे पंचायत वाठारांतल्या डायलिसीसचेर आशिल्ल्या दुयेंतींक आर्थीक मजत भेटयली. ह्या वेळार समाज कल्याण मंत्री सुभाष शिरोडकार आनी कुमारजुंवेचो आमदार राजेश फळदेसाय हाजीर आशिल्ले.
दाबाळ वाठारांतल्या तीग सैममोगी शेतकारांनी बांदाऱ्यांत भरिल्लो कोयर निवळ करून पुराय गोंयकारांक देख दिल्या. प्लास्टीक बाटल्यो, प्लास्टीक पिशव्यो सारक्यो नॉन बायोडिग्रेडेबल कोयर बांदाऱ्याक लागून उरिल्लो. दाबाळ वाठारांत रावपी ह्या सैममोगी शेतकारांनी बंधारो नितळ केलो. हो बंधारो किरलपार दाबोळे पंचायतीच्या आनी न्हंयच्या शिमे मदीं आसा. आवाज गोंयचो हो बुलेटीन हांगाच सोंपता. हांव प्रणिता रेडकर तुमचो निरोप घेता. हाच्या मुखार सडेतोड नायक ही कार्यावळ आसतली, ती तुमी मुजरत पळोवची. त्या खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.